Hello everyone, this is Diksha and welcome to my channel Tasty Goan Kitchen. आज आम्ही करूया बिमलांचे लोणचे. त्या खातीर बिमलां बरी धुवन घेवपाची. हांवें 250 ग्रॅम्स बिमलां घेतल्या. ती धुवन बरी सुक्या कपड्यान कॉटन कपड्यान पुसून घेवपाची. आता ती बिमलां कट करून घेऊया. कट केल्ले बिमलांक मीठ लावन घेवपाचें. आनी मिक्स करून 3 वरां धांपून दवरपाची. आता लोणच्याचो मसालो रेडी करूया. त्या खातीर अर्दो चमचो मेथयांचे सीड्स, 2 चमचे सासवां, आनी 1 चमचो बडीशेप. जर तुमचे कडेन खडो हिंग आसा जाल्यार तोय बीन रोस्ट करून घेवपाचो. आता हाजो पावडर करून घेवपाचो बरें भाजतकच. पावडर रेडी जाल्लो आसा. बिमलां बरी मुल्लेली आसा, तुमी कलरा वयल्यान पळोवच शकता. आता ताचे सगळे उदक काडून घेवया बरें पिळून. आता तातूंत इल्लें मीठ घालून घेवया. याद दवरचें की पयलीं आमी बिमलांक मीठ लावन दवरिल्लें, सो ताका ती खारसाण आसतली, सो कमीच मीठ घालपाचें. मिरची पावडर घालपाचो, जशी तुमकां तिखसाण आवडटा तितलो तुमी मिरची पावडर घालूं शकता. आनी जर तुमी खडो हिंग लोणच्याचो पावडर करतना घालूं नाशिल्लो जाल्यार तुमी हो पावडर हिंग घालूं शकता. आता आमी ग्रायंड केल्लो लोणच्याचो मसालो घालपाचो. बरें मिक्स करून घेवया आनी थोडो वेळ सायडीन काडून दवरुया. आता एका कायलीन इल्लें तेल घेवपाचें. तेल बरें गरम जातकच तातूंत सासवां घालपाची. आनी तेल गरम आसतलें म्हणून रोखडेंच गॅस बंद करपाचो, नाल्यार सासवां करपतली. आता तें तेल थंड जातकच लोणच्यान घालपाचें. आनी बरें मिक्स करून घेवपाचें. बिमलांचें लोणचें रेडी आसा. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you.